भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाची माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनांत 22:25 ओळ 1 आमकां सकाळीच्या वेळार जण एकल्यांक देवाचे उतार अशें म्हणटा. मगाचे न्हू देवाच्या उतराची सकत ह्या सकाळीच्या वेळार आमी अनुभव करता आसतना ती सकत आज तुका वाट दाखयता. ती सकत तुका आज आदार दिता. जांफ्रो विसरला तुका सगळ्यांनी तो सोमी तुज्या मदें आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार तूं गावचें तें आसाय. तूं कितें करचें म्हण तूं कळीत ना. बेजाराय खंत तुज्या माथ्यार आसा, तुज्या मुखलान आसा, तुज्या उजव्याक देव्याक मुखलान फाटल्यान आसा. ताच्या मदें तुका रचलो, तुका सांबाळलो, तुज्या थंय एक साव रावलो. सांडलारी कोणें हांव तुका सांडिना म्हणलो देव तुज्या सांगाता ना गी. कित्याक ह्या सकाळच्या वेळार गावच्या तें आसाय. उतार म्हणटा साम 25:1 तुका सर्वेस्परा तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो आज हांव उबारता. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. देवा तुजेर हांवें विस्वास दवरला. तुजेर हांवें विस्वास दवरला. सुजान्ना मरणाची शिक्षा ताका फावो जाल्ल्या वेळार दुस्मानांनी ताचें नांव पाड केल्ल्या वेळार दुस्मानांनी ताचे विरोध आयिल्ल्या वेळार आनी दुस्मानाच्या मोसरा लागून ताका मरणाची नितीवंत सुजान्नाक मरणाची शिक्षा फावो जाल्ल्या वेळार सुजान्ना इतलेंच म्हणटा देवा तुज्या दोळ्या मुखार हांव कशी आसा तें सगळें तूं कळीत आसा न्ही गी. देवा हांवें मरोंक जाय गी. हांवें सूख आदारूं ना. म्हजो घोवा शिवाय दुसऱ्या दादल्या संबंदूच म्हाका ना. म्हजें नांव पाड मात्र ताणें केला. म्हजे विरुद्ध ताणें बोब मारला. जाल्यार सगळें पळयतलो देव तूं जावन आसाय. साम 139 वर्स साम 139 वर्स 1 म्हणटा की सगळें तुका कळीत आसा. देवा इस्रायल परचेची भोप तुज्या कानार पडली. फारोव कितें करता तें तुवें पळयलाय. तुवें पळयलें आनी तुज्या भुरग्याक तुवें तशें सोडूंक नाय.
तुझ्या भुरग्याक राखच्या खातीर परतून म्हणटा आयकया तुझ्या भुरग्यांक राखच्या खातीर तुवें मोशेक त्या स्वत धाडलंय मोशे सांगत तूं गेलोय मात्र न्हय तुझ्या परचेक थंयतन भायर काडून गी सुसानाचे उतार दादे देवा मोर्चा वेळार म्हाका मरणाची फर्माण मेळ्ळा ह्या मोर्चा तणिरी हांव तुका उलो मारता इस्रायल परचेक सोडोवच्या खातीर मोशेक तुवें धाडलाय तर ह्या समस्येच्या वेळा ह्या सांकळेच्या वेळा ह्या मरणाच्या तणीर आसल्या म्हज्या जिवितांत तुका अजाप करूंक असाध्य म्हणलें कितेंच ना कोणें म्हणलें ओन्ली म्हणलें की सुसान्ना देवान क्विकली सुसान्ना सुताळो आयकलो दानियेलाचे भितर असल्या पवित्र आत्म्या जागयले नीती कर्त्याच्या जाग्यार दानियेल उबे रावलो आनी म्हणा लागलो की सुसान्नाची सूख ना सुसानाची सूख ना सुसानाची सूखच ना दोगांयच ना कोणे फोर्ट पिर्याद मांडली अपराध मांडला दोगांयकी सेपरेट केले आणि गुप्ती एकल्याक लोकांच्या हुचीर हाडले आनेकला भितर दवरलो परतूर म्हणटा सगळो लोक हजारो लोक जमो जाला जावफ्रो सुसाना त्या स्वतर आसा हो कोणे सुसानाचे अपराध मांडलो तो व्यक्ती त्या स्वतर आसा आणि दानियेल नीती करता त्या स्वतर आसले आणि विचारले तुवें दानियेलाक खंय पळयलाय ते कोणाक तो संबंध करता आसतना ताणें म्हणलें जावफ्रो आंब्याच्या रुखा म्हणा ताका सायडीक केले अनेकला ती विशय कळूंक ना ताका आपयले पळया देवाचो पवित्र आत्मो जाणवायचो आत्मो कसो काम करता ताका सायडीक दवरले हाका दाखोवंक ना आनी कितें सांगलें त्या भितर आसता व्यक्ती आयकूंक ना दोग जाणांनी फोर्ट पिर्याद मांडली आतां ताका आपयले तुवें सुसान्ना दुसऱ्यांच्या संग संभोग करता आसतना खंय पळयले ताणें म्हणलें की पणसाच्या रुखाच्या मुळांत एग्जाम्पल हांवें दिल्लें पणसाच्या रुखा मुळांत म्हज्या मगाचे न्हू कळ्ळें लोकांक दोगांयनी फोर्स सांगला सुसानाचे अपराध म्हणले कित्याक दोगांय जाणी पयलें म्हणलें की आमी पळयल्ले सुसान्ना कितें करता आसतना सुसान्ना एका दादल्या संग आतां व्याभिचार करता आसतना आमी पळयल्ले तर ताणें पळयल्ले वयसला ताणें धरले वयसला दोगांयची साक्षी ती करेक्ट आसाचे आसले एकच पणसाच्या रुखा मुळांत नाजाल्यार आंब्याच्या रुखा मुळांत हांगा सेपरेट देवाच्या आत्म्यान थंय कळीत केले की ही दोगांय जाणां फटकेरी कित्याक सुसान्ना नितीवानपणान आसले सुसान्ना देवबिरांतीचे आसले सुसान्ना देवाच्या मोगात थंय जावन आसले सुसान्ना पवित्रपणान जियेल्ले त्या खातीर देवान सुसान्नाक सोंड घालूंक ना लजे पडोवंक दिवना कश्टोवंक दिवना या वळवळोवंक दिवना अन्याय जावंक दिवना कित्याक सुसानाच्या पक्षान देव आसलो सुसानाच्या पक्षान देव आसलो म्हज्या मोगाचेनो अशेंच कितली घडिता तुमच्या जिवितांत घडते आसा वील निमाणे घडये तुज्या नांवार बरोवन घाला कित्याक म्हळ्यार तुवेंच तुज्या मायची बापायची साखरी केलाय आनी कोण येवन वील म्हज्या नांवार आसा त्या दाळा बरयल्ले अशें केल्ले तशें केल्ले जायती उसांबोळाय गडबड इराराय आमच्या जिवितांत जावन आसा जावफ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू हे सगळे हे जेजू कळीत आसा हे जेजू कळीत आसा ह्या सकाळीच्या वेळा सुसान्नाच्या आदाराक येयल्लो तो सोमी तो देव तुज्या आदाराक येतलो हो मंगळाराचो दीस चलोवन व्हरूंक देवाची महान कृत्या महान कृपा महान सकत अनुभव करूं तूं शकतले आयच्या दिसा त्या खातीर तूं खंत काडी नाका तुवें परसळोवंक जाय आयसाया 60:1 म्हणटा की तुवें परसळोवंक जाय कित्याक तुजो उजवाड ओन्ली जेजू प्रकाश न्हय आनी कोण न्हय ओन्ली जेजू ताचे उतार ह्या उसार आसतना कशें परतूर म्हणटा कशें सुसाना सुताळो देवान आयकून दानियेला भितर आसता पवित्र जागो नीती कर्त्याच्या जाग्यार दवर नीत कर सुसानाक साल्वर केल्लो देव ह्या मंगळारच्या दिसा तुज्या पक्षान नागी तुज्या सांगाता नागी तुज्या कुशव्यान नागी तुज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक नागी कित्याक खंत काडटाय
रसलो देव तुका पोसता म्हणले सांगणे तुम्ही ऐकलाय आणि विश्वास असा कित्या पात्या नाही, कित्या पात्या नाही. रसलो देव हमेशा तुझ्या सांगात असा, हमेशा तुका आधार दिता, हमेशा दोळ्याच्या पावल्या बरी तुका तो पळयते असा. कोणी तुझ्या विरुद्ध कितेंय करूं दी, कोणी तुका सांडूनी, कोणी तुका सोडूनी, तुझो देव तुझ्या पक्षाक असा. सगळी म्हज्या फाटल्यान विश्वासान उसा म्हणा वळार. साम 25 वर्स 1 सगळे उसार म्हणा. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता, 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 तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता. देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला, देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला, देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला, देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला. सगळे म्हणा देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला. देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला. म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका, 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 म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. म्हज्या दुस्मानाक, म्हज्या दुस्मनाक, म्हज्या दुस्मानाक म्हज्या दुस्मनाक म्हजे जैत व्हरूंक दिवं नाका, म्हजेर जैत व्हरूंक दिवं नाका. म्हज्या दुस्मानाक, म्हज्या दुस्मनाक, म्हज्या दुस्मानाक म्हज्या दुस्मनाक म्हजे जैत व्हरूंक दिवं नाका. म्हजेर जैत व्हरूंक दिवं नाका. तुजेर विश्वास दवरतात ते, तुजेर विश्वास दवरतात तुजेर ते, विश्वास दवरतात ते तुजेर विश्वास दवरतात ते. निराशी जावचे नात, निराशी जावचे निराशी नात, जावचे नात. निराशी जावचे पूर्ण नात. पूर्ण कारण नसतना कारण नसतना विश्वासघात करतात ते विश्वासघात करतात निराशी ते जातले, निराशी जातले. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुजेर विश्वास दवरला, तुजेर विश्वास दवरला, तुजेर विश्वास दवरला. तुजेर विश्वास हो दवरला. देश आराम करता असताना हो दीस आराम करता तुझे असताना संपूर्ण म्हजो विश्वास दवरला. तुझे संपूर्ण म्हजो विश्वास तुवें म्हाका दवरला. राखून वरीचे, तुवें म्हाका राखून तुवें म्हाका वरीचे, सांबाळून वरीचे. तुवें म्हाका सोम्या सांबाळून जेजू, सोम्या जेजू, तुझ्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण तुझ्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण म्हजेर, म्हज्या कुटुंबाचेर, म्हज्या कुटुंबाचेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सण्याचेर, म्हज्या कुटुंबाच्या म्हज्या भुरग्यांचेर, म्हज्या भुरग्यांचेर, म्हज्या वावराचेर, म्हज्या वावराचेर, म्हज्या फुडाराचेर म्हज्या फुडाराचेर, तुझ्या रक्ताचे संरक्षण मागून घेता. तुझ्या रक्ताचे संरक्षण हांव मागून देवसराक घेता. अधिकार ना, देवसराक अधिकार देवसराक ना, अधिकार ना. देवसराक अधिकार ना. प्रत्येक तऱ्या सकाळी शेवळा माग्या सोम्याची सकत आमच्या जाणकल्याची जिवितान वळोवच्या खातीर सोम्या तुझी काकूत आज आमचेर वताय. सोम्या कोण आयुष्यांत आसात, व्हेंटिलेटर आसात, मरणाची तणीर आसात, आज कश्ट ते आसात, तुझ्या रक्तान जणकला नितळ कर, अभिषेक कर, आशीर्वादित कर. तुझ्या भुरग्यांची गरजो, तुझ्या भुरग्यांची मागणी, तुझ्या भुरग्यांची सगळे समस्या तुका कळीत आसा. सोम्या, सोम्या तुका कळीत आसा. तुझ्या दैवीक शक्तीन, तुझ्या दैवीक पदवेन, तुझ्या दैवीक कृपेन भर म्हणून तुझ्या लागीं परतून आणि परतून मागता. म्हज्या मोगाचे सकाळीच्या वेळा देवाची उतार एवढा ऐकत आसा. उतार इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 50 वळ 10 ते 11 इकडे वाचचे आमी. आयसाया चॅप्टर 55 वर्स 10 to 11 इकडे वाचचे आमी. कित्याक जसे पाऊस आणि बर्फ मळबातावन कित्याक पडतात, जसे पाऊस आणि बर्फ मळबातावन पडतात मळबातावन पडता आणि ओंप्याक बी दिवंक आणि ओंप्याक भी दिवंक आणि जेवतेल्याक जेवण दिवंक जेवतल्याक जेवण दिवंक भुंय भिजयता, भूंय भिजयता, ती सुफोल करता, भूंय भिजयता, ती सुफोल करता, ती सुफळ करता. तांतूं किरलोंक लायता, तांतूं किरलोंक लायता. कशें म्हणजे पावस आयल्या वेळा भूंय भिजता आणि कितें बी तुवें ओंपलाय ती किरलोंक लायता. तातूं भातगी या व्हेजिटेबल तरकारी जावं आमकां सगळ्यांक दादूशी खाण जेवण मेळटा जाल्यार मुखार आणि हे केल्ले शिवाय पाटी बसना, केल्ल्या शिवाय पावस धरणीर पडोवन बी किरलोन उत्पन्न करीशेरी पाटी वसना. तशेंच तसे म्हज्या तोंडांतले भाय सरता ते तशेंच म्हज्या तोंडांतले भाय सरता ते उतर, तशेंच म्हज्या तोंडांतले भाय सरता ते उतर, तशेंच म्हज्या तोंडांतले भाय सरता ते उतर, उतर, निर्फळ जावन, उतर, निर्फळ जावन निर्फळ जायनासतना म्हज्याशी पाटी येना. पाटी येना. निर्फळ जावन पाटी येना.
देवाचे तो क्रियात्मक हिब्रू 4:12 म्हणटा की देवाचे उतार क्रियात्मक देवाच्या तोंडांतल्या भायर सरले उतार. हांगा पळया इस्रायल परसा परतून ते सुत्रार येता. आज आमचो भावार्थ त्या सुम्याचेर घट करूंक जाय. इस्रायल परसा कष्टात असताना फारावाच्या अधिकारा कष्टात असताना इतलो कष्ट जिवितान आयलो की त्या दळा ती म्हणटा ये देवा कसो सोंग जायना. म्हज्या मगाचे न्हू हांवें तुमकां घडये सांगू आशेता. जायते बडे कन्वेन्शनाक गेल्या वेळा एक एकल्यान टेस्टमनी आयकून हांव तेगे पटी देवा तूं केदो वर्तो देव जावन आसाय. तुजी उतार कितले बळवान जावन आसा. चिंतूंक जायना. भयणीन एक टेस्टमनी दिल्ली. म्हजो घोव पारगांवांत आसलो ब्रदर. आमकां तेगा जाणा भुरगीं आनी शिकोवंक आसली कॉलेज. म्हज्या घोवाक कळीच जावना की शुगर तेका आसा आनी हाय शुगर म्हणून कळीच जावना. आनी काम करतना कितें लागले पांय सुजोवंक सुरू जालो. मोठो जालो इंडियाक आयलो. हॉस्पिटलांत एडमीट केलें. डॉक्टराक म्हणून गँग्रीन जाला पांय कट करची. आमी गळगळे रडल्या. सोम्या त्या एक सन भुरगीं कॉलेजीक वता. म्हजो घोव एकलोच उत्पन्न करतालो जावन आसा. म्हजो घोव एकलो सोडतालो जावन आसा. म्हजो घोव एकलोच प्रत्येक तरान काम करून ह्या भुरग्याक पोसतालो जावन आसा. ह्या भुरग्याक पोसतालो जावन आसा. तुवें देवा आज आमकां वाट दाखयची. हॉस्पिटलांत डॉक्टर म्हणलो कांयच करूंक जायना. बायल म्हणा लागलो की वेट कर पांय कट करचो नाका. परतून डॉक्टर म्हणालो पांय कट करना सगळो गँग्रीन जावन तूं घोव मरतलो. घोव आनी बायल म्हणा लागली की आमी फाटल्या वर्सां जावन देवाच्या उतराचेर पातयेवन आसा. देवाचें उतर आयकत आसा. आमकां आमच्या सोम्याचेर पातयणी आसा. सोम्याचेर ताणें म्हणलें की एक उतार लाजरसच्या फोंडाच्या मुखार म्हणलें की लाजरस तूं भायर ये. लाजरस आयलो जाल्यार सोम्याच्या तोंडांत भायर सरले उतार 3 दीस कुसल्या कुडीक जीव दिला जाल्यार आज म्हज्या गांवाचे गँग्रीन पयस कर. म्हज्या गांवाचे पांय बरे कर. परतून पारगांव वचून जोड. म्हज्या भुरग्याचो फुडार करून त्या सोम्याक कळीत ना गी कळीत आसा. त्या खातीर आमी सोम्याचेर विश्वास दवरून डॉक्टर प्लीज वेट करा. डॉक्टर सदां ट्रिटमेंट दितालो. ड्रेसिंग जातालें पांयाचेर सगळें जातालें. आनी एक दिसा 2:45 3 ते 4 आराधन फाटल्या 3 ते 4 आराधन गेल्या त्या वर्साच्या घडीत कंटिन्यू 3 ते 4 आराधन ताणें सोम्या लागीं मागचें. सोम्या तुज्या तोंडांतल्या भायर सरले उतार जायरसीच्या दुवेक मेल्ल्या दुवेक जीव केले जाल्यार ते सुतार आमी मानून घेता. त्या सुत्राचे विश्वास दवरला. त्या उतराच्या पातयेत आसा. ते उतार म्हज्या घोवा लागीं उलय सोम्या सांग. ह्या वेळार सांग 38 वर्सां ताळ्या व्यक्तीक तुज्या तोंडांत भायर सरले उतार अशें म्हणा लागली उठ ह्या वेळार तूं बरो जालाय. सोम्या कोडकाराक सांगलें की म्हाका खुशी आसा तूं बरो जा म्हणलें उतार. आज ते कोडकाराक बरें केलां जाल्यार सोम्या म्हज्या घोवाच्या कुडीक ते उतार लागूं दी. म्हज्या घोवाच्या पांयाक ते उतार लागूं दी. आनी तूं गूण जावं दी सोम्या. आनी तूं गूण जावं दी सोम्या. आनी तूं गूण जावं दी सोम्या. सदांच तिच्या मागणें जावन आसलें. एक दीस सुमार फांत्यार 3 वरां ह्या भावाक कुणेंत थापोडले. हाणें चिंतलें की हॉस्पिटलाचो भाव ब्लड टेस्ट करून नर्स आयली म्हूण चिंतलें. कुणी एक स्त्री नर्सा बरी ताका दिसली. पळया देव आपल्या दुतांक कशें धरता. आनी उतार त्या स्त्री म्हणा लागली कोण म्हण कळीत ना. सोंपण म्हणी कळीत ना. पळयला म्हण कळीत ना. त्या स्त्रियान म्हणलें की तूं भिया नाका. तूं बरो जाताय. तूं करगा नाका. खावचें भोगो नाका. कित्याक तूं बरो जाताय. सडनली उठलो. पळयलो कोणूच ना. आनी सुमार 11 वरां डॉक्टर ड्रेसिंग करूंक येता आसतना डॉक्टर शॉक. डॉक्टर म्हणा लागलो की तुजो कुसोंक सुरू जाल्ले सामणे एक राती भितर कुडोवंक सुरू जाला. हे आमचें इमॅज करूंक जायना. चिंतूंक जायना.
कितें की देव करते आसा. म्हज्या मगर चेरू ही भयण म्हणाले 21 डेसा भितर कुस्सो पांय कंप्लीटली बरो जालो. आतां म्हजो घोव पयल्याच्या वावरार गेला, मात्र न्हय त्या सुवातेर वावर करनासा. देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरले उतार, सोम्याच्या तोंडांतल्यान भायर सरले उतार आज तुका आनी म्हाका जिवीत दिता. त्या खातीर आमी सदां वाचता हो बायबल, सदां मोग करता ह्या बायबलाचो, सदांच विश्वासी जावन आसा ह्या ताच्या उतराचेर. कुसले सांबडे, पाटिवेचे सांबडे, गुण जायना म्हण डॉक्टरान म्हणले सांबडे, काटकरीचे म्हणलो पांय, त्याच पांयान भुरग्यां खातीर वावरकान बरो नितीवान मनीस, स्त्री बायली नितीवान जावन आसली. नितीवानपणाक तुमकां इनाम मेळटा. तशेंच इस्रायल परसा देवाक हाक बोग मारता आसतना देवान तांचो ताळो आयकलो, मात्र न्ही म्हणा लागलो की हांव तुमचो देव. तुमच्या दोळांत ते दुकां हांवें पळयला. लिनेट, तुझ्या दोळांत ते दुकां जेजू पळयते आसा उडास दवर. ग्रेगोरी, तुझ्या दोळांत ते दुकां जेजू पळयते आसा. प्रज्वल, तुझ्या दोळांत ते दुकां जेजू पळयते आसा. सिंथिया, तुझ्या दोळांत ते दुकां जेजू पळयते आसा. प्रेम, तुझ्या दोळांत ते दुकां जेजू पळयते आसा. वसवल्ड, तुझ्या दोळांत ते दुकां जेजू पळयते आसा. कॅल्विन, तुझ्या दोळांत ते दुकां जेजू पळयते आसा. मेलिटा, तुझे कश्ट हर एक दीस तो जेजू पळयते आसा. चिंती नाका, म्हजो शेजाऱ्यान म्हाका आदार दिवचे, म्हज्या फ्रेंड्सानच म्हाका हेल्प करचे ना, चिंती नाका. तुझ्या विशयान जाणा जाल्लो तो सोमी, तुजो मोग करतलो तो धनी, तुझ्या थंय तो एक जावन रावलो तुजो सोमी तुझ्या सांगाता. नागी उतार परतून आमकां म्हणटा, पळय म्हज्या मोगाचेर उत्पत्ती पुस्तकांत 22:1-3, जेनेसिस चॅप्टर 1:3, जेनेसिस चॅप्टर 1:3 आमकां उतार अशें म्हणटा की देवान म्हळें परतून म्हणटा उजवाड जावं. परतून म्हळें देवान म्हळें उजवाड जावं. देवान म्हळें उजवाड जावं. उजवाड जा आणि उजवाड जालो. उजवाड जालो. देवान म्हळें उजवाड जा आनी उजवाड जालो. जेसून म्हळें 3 दिसां कुसल्या कुडीक लाजरस भायर आयलो. 38 वर्साच्या ताळ्यान आसता व्यक्ती जेसू म्हणा लागलो की तुका गूण जावं खुशी आसा की वट घे तुज्या हातूंतल्यान चल तुज्या घरा. जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरली उतरां ती जीव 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 दिवंक शकता. तर म्हज्या मोगाची खंय कित्याक ह्या सकाळचे कणवळटे आसाय. दिसपड तूं ग्रास तुका लाभना गी, तुवें हाती गेल्लें काम आशिर्वादी जावना गी, तुजो लँड सेल जावना गी, कोर्ट आनी केस लोळटे आसा गी, सोलवणी तुवें मुखलान वेते आसा गी, तुज्या भुरग्यां विसा ना गी, तुजी भुरगीं तुका फोन करिनात गी, या तुज्या आनी त्या भुरग्याचो संबंद सारको ना गी, तुज्या आनी त्या गांवाचो संबंद सारको ना गी. आडाळ त्याच्या जाग्यार तूं आसाय. तुज्या हाताखाल आसलेल्या व्यक्तीक तुज्या हाताखाल आसलें काम तुज्यान तें घेवन वचूंक जायना गी. जिवितान कन्फ्यूज ते आसाय गी, जिवितान तूं सोलवाते आसाय गी. हास त्या उतराचेर बातयेनी दवर. उतार परतून म्हणटा इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:5-23 अशें म्हणटा. आयसाया चॅप्टर 45:23 उतार अशें म्हणटा की म्हज्याच नांवान हांवें सपूत घेतला, म्हज्याच नांवान हांवें सपूत घेतला आनी म्हजें तोंड सत उलयला, आनी म्हजें तोंड सत उलयला. देवाचें तोंड सत उलयता. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव सत. देवाचें तोंड जेजू, देवाचें तोंड जेजू. जेजू म्हणटा हांव सत, हांव वाट, हांव जिवीत. जेजू केदीस फोट उलयना. त्या खातीर परतून वाचची आमी आयसाया चॅप्टर 45:23.
मुझ्याच नावान हांवें सपूत घेतला म्हज्याच नावान हांवें सपूत घेतला आनी मुझे तोंड सत उलयला आनी म्हजें तोंड सत उलयला पाटी घेवंक जायना पाटी घेवंक जायना तसलें उतर हे तसले उतार हे जावन आसा पाटी घेवंक जायना तसले जिवे उतार हे जावन आसा ह्या उतरान जीव जिवीत लाभता ह्या उतरान सुटका सडवण लाभता ह्या उतरान बरेपण बाचवी लाभता ह्या उतरान बळ आसा त्या खातीर उतार आमकां म्हणटा की साम 89 वर्स 34 and 35 इकडे पळया कीर्तनान 29 वर्स 30 आणि 4 तो 30 आणि 5 इकडे वाचया आमी मुजो करार हांव केदींच मोडचो ना म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना दिल्ले उतर हांव पाटी काडचो दिल्ले ना उतार आज हांव पाटी काडचो ना दिल्ले उतार आज हांव पाटी काडचो ना देव फोट सांगूक मनीस न्हय उडास दवरा देव फोट सांगूक मनीस न्हय देव विश्वासी दिल्ले उतार पाटी काडचो ना त्या खातीर हो हे एकच उतार आज तुका जिवीत लाभयता एकच उतार तुका सकत दिता कुसल्या पांयाक आज भलायकी दिता एकच उतार तुजी उस्म दिता तुका सोडयता एक उतार डिट्रोनॉमी 28:12 आकाशाचे दार तुझ्या खातीर देव उगडतलो विश्वासी राव त्या सोम्या थंय आमेन दोळे आमचे तांपया सगळे मागणे करी आवळा सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा आवळा प्रत्येक तरां सोम्या तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर मागया म्हज्या फाटल्यान म्हणा सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या रक्ताचे संरक्षण तुझ्या रक्ताचे या संरक्षण सकाळीच्या वेळा मागून घेता या सकाळीच्या वेळार तुझ्या मागून घेता उतराचेर विश्वास दवरते आसा तुझ्या उतराचेर हांव विश्वास दवरते आसा तुझ्या उतराचेर हांव विश्वास दवरते आसा तुझ्या उतराचेर हांव विश्वास दवरते सोम्या आसा जेजू सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर म्हाका नितळ कर. देवसराची देवसराची, काळोखाची काळोखाची, अंतराची अंतराची, वायट सकत वायट सकत, म्हाका सोडून सुद्या वळार म्हाका सोडून सुद्या म्हाका सोडून सुद्या वळार म्हाका सोडून सुद्या वळार. दैविक सकत दैविक सकत जिवीत वळून येऊ दे तुझ्या जिवितान वळून येऊ दे वळून येऊ दे. सोम्या जेजू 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 आपड म्हाका आपड म्हाका आपड म्हाका आपड म्हाका एकडे दोळे दापा सोम्याची सकत अनुभव करा वळा सोम्याची पदवी अनुभव करा वळा जेजू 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 तुझ्या रक्तान नितळ करा वळा म्हाका सुटका प्राप्त जावं दी म्हजी आळसाय म्हजी अस्कतकाय म्हजी असमाधान म्हाका सोडन सुद्या वळा म्हाका सोडन सुदी आता गेले काम पोता पावं दी आयचो दीस आशीर्वाद असो नंदन असो बेसो असो जावं दी आमेन म्हज्या मगाच्यान दीस तुमचो आशीर्वाद असो बेसांव असो कुरपेस जावं दी अनाउन्समेंट आयकत आसतना आज बाद्यार 3 दिसाचे ओपन आउटरीच जावन आसा प्रत्येक तरान बेळटंगडी वराड्याची जणेकली येया ह्या 3 दिसा सांजे 4:30 तावन प्रत्येक तरान 7 पर्यंत कन्वेन्शन येया व्हड संख्या सांगा एकामेका पेकोणी खातीर आनी सुटके खातीर विशेष दिन आराधनाच्या वेळा मागतले हांव आनी सगळ्या कन्वेन्शन ध्यान दिया सांगा एकामेकाक सदां मागणें कितें तुमी एक सांगात मेळया आमी 3 दीस सोमेचे महान सकत आमी अनुभव करया देव तुमकां आशिर्वादांनी बरोवन दी हांगाशी अनाउन्समेंटींग तुमी आयकतल्या त्या वेळार प्रेज द लॉर्ड मगचनो आयच्यो कळोन्यो ह्या परी आसात. सेंट रफाएल्स चर्च बद्यार मांडून हाडटा प्राचीत काळाची विशेष रितीर मार्चच्या 11, 12 आनी 13 तारखेर आज फाल्यां आनी परवां फादर रोशन क्रास्ता फिर्गज विगार फादर अनिल किरण एसवीडी आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. आर्गां वखणी शिकोवण मिसाचें बलिदान पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन सर्व भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर सर्व गरजेवंतां खातीर आनी पिडेस्तां खातीर पेकोवणेचे विशेष मागणे आसतले. आजतोन सुरू जाल्ली ही रेतीर 3 दिसां आसतली. सांजेच्या 4:30 वरां थावन 8 वरां पर्यंत ही रेतीर आसतली. येया मोगाचेनो व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक आशिर्वादां आमी जोन घेवया. विशेष एक मांडावळ जावन आसा
मार्चच्या 14 आणि 15 तारखेर सांजेर 5 ते 9 वरांपर्यंत एक विशेष आउटरीच सेंट आर्नल्ड स्कूल ग्राउंड्स अंधेरी ईस्ट मुंबय. एक वर्ते आउटरीच जावन आसा. आर्गवांकणी शिकोवन मिसाचें बलिदान पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन सर्व गरजेवंतां खातीर विशेष मागणें. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम फादर जो प्रभू आनी फादर इवन गोम्स SVD मँगलोर थंयसर हजर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इंग्लीश आनी तशेंच इंग्लीश ट्रान्सलेशन कोंकणी आसतलें. व्हड संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. मोगाचें न्हू, ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट ह्याच म्हयन्याच्या 16, 17, 18 आनी 19 तारखेर आसतली. आयतारा सांजेर 4:30 वरार सुरू जाल्ली ही रेतीर बुधवारा 2 वरांपर्यंत आसतली. फादर मॅथ्यू एलवांकल, फादर डिबिन आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. ह्या कारिज्माच्या काळार सोम्या जेजूची दैवीक आशिर्वादां ह्या रेतीरेद्वारी आमी जोडून घेवया. आ लेडी ऑफ फातिमा चर्च अंबरनाथ वेस्ट मांडून हाडटा प्राचीत काळाची विशेष रेतीर मार्चच्या 16 तारखेर ही रेतीर आसतली. फादर मॅक्सिम डिसिल्वा आनी ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. सकाळीच्या 10 वरां थावन सांजेच्या 4:30 वरांपर्यंत ही रेतीर आसतली. आर्गांवांकणी शिकोवन मिसाचें बलिदान पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन सर्व भुरग्यां खातीर, युवा जाणां खातीर, पिडेस्तां खातीर आनी हर एक गरजेवंतां खातीर विशेष मागण्याची मांडावळ ह्या सुवातेर आसा केल्या. येया व्हडा संख्येन सोम्या जेजूची दैवीक आशिर्वादां ह्या रेतीरेद्वारी जोडून घेवया. डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रूप बँड्रा ईस्ट आनी कॅथलीक कॅरिझमॅटीक रिन्युअल मुंबय सांगता मेळोवन मांडून हाडटा अंकोरा मार्चच्या 20 आनी 3 तारखेर सांजेच्या 6 वरां थावन 10 वरांपर्यंत. YU4C मुंबय तांचे गॉस्पल बँड संगीताच्या नादासवे जेजूक महिमेची गितां. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम आनी इतर याजक त्या सुवातेर हजर आसतले. आपुरबायेचो एक अवकाश सर्व युवा जाणांक. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर इस्कॉलाच्या मैदानाचेर हे प्रोग्राम आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची विशेष आशिर्वादां जोडून घेवया. होली लँड टूर मेच्या 13 तारखेर थावन मेच्या 20 आनी 4 तारखेपर्यंत आसतले. हे दुसरे होली लँड टूर आमी मांडून हाडला. आसक्त आशिल्ल्यांनी 9082 662636 ह्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट कर येता. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक अर्घ दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजे धूव सबार तेंपातावन बेलगांव वचूंक ट्राय करनासलें आनी कॅनडा वेचे खातीर तें ट्राय करनासलें आनी सबार तेंप पर्यंत ताका विजा मेळ्ळी ना. देखून आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी उत्साहान कुटुंबा समेत मागून आसल्या. हाज्या पितरान म्हणलें बरी ताका कॅनडाची विजा फावो जाली. आतां ते सुरक्षीत तरान कॅनडा वचून पावला आनी बरें काम थंयसर ताका मेळ्ळां. देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 22 ताचे उपादेश पाळण ताका मानवता तसलें आमी करतांव जाल्ल्यान जें कितें आमी मागतांव तें ताचे थावन आमकां मेळटलें. एक भयण दुबय थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव पयले फावटी दुबय आयिल्ल्या वेळार हांगाचें वेदर म्हाका कांयच सूट जायनासलें. देखून तवळ तवळ हांव सीक पडटलें आनी म्हजी भलायकी पाड जातली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी देवान म्हाका आदार दिवचे खातीर हांवें मागोवंक विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उत्साहान मागतलें. दनपारां 2:45 तो 4 o'clock म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें भाग घेवन जेजू लागीं म्हाका बरी भलायकी मेळचे खातीर हांवें विनंती केली. देवान म्हजी मागणी आयकलें. आतां ते सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला. आतां म्हजी भलायकी बरी आसा आनी हांगाचे वेदराक हांव सूट जालां. देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 4 सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता. सगळे म्हज्या आकांतांतलो तो म्हाका निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हाका एक बोरवेल खणूंक आसलें आनी त्या बोरवेलान बरें उदक येवचे खातीर हांव मागून आसलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें कॉन्टॅक्ट करून म्हजे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना वाचून मागतलो.
देवान म्हजे मागणे आयकलें आनी आमच्या बोरवेलांत आतां बरें उदक आयलां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा आनी तुमी घेतले, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हज्या पांयांत कठीण सूज आशिल्ली आनी दूख आशिल्लें. ह्या वरवीं म्हाका चलोवंक आनी कसलेंच काम करूंक जायते त्रास जातले जाल्ल्यान हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना उसारण हांव मागतलों. सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारण जेजू लागीं हांवें गूण जावचे खातीर मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पांयांची सूज कंप्लिटली गेला आनी पांयांत आशिल्ली दूख आतां संपूर्ण तरान गूण जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात तें सगळें तुमकां मेळटलें.